Like, subscribe and get notified. Advalpal locals have demanded the removal of 500 houses, temples and water bodies from Fomento's Advalpal mining lease at a joint meeting of Advalpal locals, mining leaseholders and Bicholi Deputy Collector Rohan Kaskar. The meeting was also attended by Bicholi Mamlatdar Praveen Gawas, Bicholi MLA Chandrakant Shetty. This meeting was not attended by single government officials concerned who are related with Mines and Geology Department. The meeting also expressed concern over the total destruction of agriculture in the village. Locals pointed out that Supreme Court had directed that there was need to undertake mining activities into new lease. However, the government has not taken any initiative to identify the new lease, but on the contrary, the activities are being undertaken in the same lease. One local said they are not satisfied with the answers given by the company officials concerned when the matter of undertaking mining activities in a manner wanted by the people was discussed. आज आमची कलेक्टराकडे मीटिंग आपयल्ली न्हू तितूर आमचे घरांचो इश्यू आसलो जी लिजान घरां येयल्या ती देवळाचो उदकाचो आनी सगळे डिपार्टमेंटान कन्सर्न कितें बाबा इश्यू जाला तो पण आमी जेन्ना कलेक्टरान आमचे सगळ्यो मान्य आयकून घेतल्यो सगळ्यो मान्य आयकून घेतल्या उपरांत तेंच्यांनी त्यो मान्य कंपनीच्या मनशांक सांगली रिप्लाय करपाक आनी कंपनीच्या मनशांक रिप्लाय केली पण ती रिप्लाय इतली बरी ना मना सारकी ना कित्याक आमी तांकां सांगलें की तुमकां कितले डीप तुम्ही खणू शकता जावं कितलें उदक तुम्ही भायर काडूं शकता कितें तुमचो प्रोसिजर आहा तो म्हणटा आमी सगळ्या डिपार्टमेंटाच्यो हें घेतल्या पण दोतोरान आमकां इन्शुरन्स दिला आमच्या आमदारान की आपूण तेज्या कडल्यान सगळें इन रायटींग घेतलो म्हणून जें कितें आसा तें आमी सांगलां की एफिडेवीट घे म्हणून तेजे करून की आमी ते मायन सोडून गेल्या उपरांत बाबा तुमी कितें करतले आनी इतलीं वर्सां 50 वर्सां मायन चल्ल्यो अडवळपाली म्हणून कोणाचोच आमकां फायदो जालो ना हे गाडयो दिता डॉक्टर दिता पण डॉक्टराक म्हाका दिसता तें नॉलेज आसता की डॉक्टर एक गेलो काय बँडेज करून धाडटा पण तो बरो जायना ताका हॉस्पिटलांत व्हरचो पडटा बस दिता बस कितें स्कॉलानसून घरा कडल्यान स्कॉलान इतलीच आसता हे पळय हेजी प्रॉपर्टी आसा ताका नोटीस धाडल्या कलेक्टर कंपनी एप्रोचूच करून ना पूण कलेक्टराच्यो आमच्या घरांक सगळ्यांक नोटीस देवळांक नोटीस कितें करता सगळे निर्णय घेतात सामान्य जनतेचे येवन आयकपी कोण ना आज स्वयंपूर्ण मित्र गांवांनी येना प्रशासन तुमच्या दारी सरकार तुमच्या घरी आम्ही फक्त हे आयकपाचें आनी ह्या कल्पनेन स्वयंपूर्ण गोवा आनी आत्मनिर्भर भारत कसो शक्य आसा गांवांत जर बेज म्हणटा डेव्हलपमेंट तो शेतीच जर बंद आसा ह्या हाचेर सरकारान आजून शेती हो जो विशय आसा आज म्हाका दाखोवचो अडवलपालच्या लोकांक गेल्या 20 वर्सां जो भात शेतीक जो सपोर्ट प्रायज घेता एक शेतकार दाखोवचो गांवांत. Watch on Herald TV.